गोंयचे एके फार्मा कंपनीची नोकरीची जायरात, इंटरव्यू मुंबय. आरजीपी म्हणटा बीजेपी नोकऱ्यो विकल्या भायल्यांक. विजय काँग्रेस मागता 80% आरक्षण. दबावा उपरांत कंपनीची ॲड रद्द. आम आदमी पार्टी जाल्या बायलां आनी दिल्ली विरोधी खासदार स्वाती मलिवालाक केजरीवालाच्या पीएन बडयली. आता सेटल करूंक दबाव. मुख्यमंत्री सावंत दिल्ली प्रचाराक. केजरीवाल आणि आपाक बीजेपी भिल्या म्हणून केजरीवालाचेर टीका. मुख्यमंत्री सावंताच्या वक्तव्याचेर दिल्लीकार हासता. आपाची मुख्यमंत्र्याच्या आरोपाक जाप. एप्रिल ते जून मजगती जाय पडटा मायज 150 ते 200 मेगावॅट वीज. मंत्री सुदीन म्हणटा अंदू 850 मेगावॅट वापरली, फुडें 950 लागपाचो अदमास. तमनार जायच. आयपीसीच्या सुवातेर भारतीय न्याय संहिता, सीआरपीसीच्या बदल्या नागरी सुरक्षा संहिता, एव्हिडन्स ॲक्टाच्या सुवातेर साक्ष अधिनियम 1 जुलया सावन चालीक लावंक गोंय पुलीस तयार. बंगालाच्या खाडीत जाता रेमाल चक्रीवादळ. वादळाचो मान्सूनाचेर जावं येता बरो वायट परिणाम. गोंयांत येलो अलर्ट 24 तारखे मेरेन वाडयलो. वारें, गडगड, जगला मारून पावस. दोडामार्ग गोंयच्या शिमे वयली एक्सायज कचेरीची बिल्डिंगेची हालत. गलगलाक पाविल्ली बिल्डिंग परत बांदची म्हणून मागणी. दिवचलेचो आमदार म्हणटा फायल अडकल्या. श्रेहा धारगळकराक अटीचेर जामीन. फातर्प्या देवस्थान वाठारांत वचपाक बंदी. केपें कोर्टान दिलो जामीन. शांतादुर्गा कुंकळकान्नीचे देवस्थान समितीच्यो भावना दुखयल्ल्यो. शिरांचे व्हेरिकोस दुयेंसाचेर उपचार करूंक जीएमसीत एंडोवेनस लेझर मशीन. 4 दिसां सावन एंडोवेनस लेझर मशिनान उपचार सुरू. गोंयांत 20 ते 25% लोकांक दुयेंस. पुणे कोर्टान पोर्शे अपघाताचे केसीत अल्पवयीन ड्रायव्हराच्या बिल्डर बापायक वडयलो भितर. 25 वर्साचो जाय मेरेन भुरग्याक मेळचें ना ड्रायव्हिंग लायसन. 2010 वर्सा सावन अस्तंत बंगालात जारी केल्ली सगळीं ओबीसी प्रमाणपत्रां कोलकाता हायकोर्टान केली रद्द. कोर्टाची ऑर्द. ममता म्हणटा कोर्टाची ऑर्द मानपाची ना. आरबीआयन वित्तीय वर्स 2024 खातीर सरकाराक 2.11 लाख कोटी रुपया विक्रमी लाभांश केलो जाहीर. वेंचणूक आयोगान बीजेपी आनी काँग्रेसीक दिली शिटकावणी. वेंचणूक प्रचारांत भारतीय सेना जाती धर्माचेर उलोवप आचारसंहिता मोडटात म्हूण शिटकावणी. संवसारीक अर्थीक मंचाच्या ट्रॅव्हल अँड टुरिझम निर्देशकांत भारत 39वे सुवातेर, आदी आशिल्लो 54वे सुवातेर. सुप्रीम कोर्टाची झारखंडाचो आदलो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेनाचेर खर टिका. पयशे लुटपाचे केसी तथ्य लिपोवपाचे सोरेनाचे यत्न. अटके आड घाली याचिका सोरेनान घेतली फाटीं. इंडी ब्लॉक जिखलो जाल्यार अदानीच्या वेव्हाराची करतले चवकशी. जयराम रमेश म्हणटा मोदानी मेगा स्कॅम हाडटले उक्ताडाक. जीपीसी वरवीं जातली चवकशी. एनडी उमेदवारा आड अपक्ष वेंचणूक लढयिल्ल्यान बीजेपीन भोजपुरी अभिनेत्याक केलो निलंबीत. पवन सिंग बिहारांतल्या करकाट सिटा वेल्यान लोकसभा वेंचणुकेंत. बांगलादेशाचो खासदार अनवरुल अझीमाची कूट मेळ्ळी कोलकातांत. धाका म्हणटा प्लॅन करून केलो खून. वैजीक उपचारा खातीर आयिल्लो कोलकातांत. अमेरिकेत गाडयेच्या अपघातात मूळ भारतीय 3 विद्यार्थ्यांक मरण, 2 जखमी. खंडणी खातीर भारतीयांचे पाकिस्तानी करतात अपहरण. तुर्किस्तान आनी कंबोडियात अपहरणाच्यो केशी. प्रकरणात घुसपिल्ल्या सगळ्या पाकिस्तान्यांक केल्या अटक.